एकठांय जाऊया सगळी आमी लागीं सरुया दुनिया देवाक वखाणुया आनंदाचो ताका सोया तारुण्यातून घडप दुनिया जिवितातून सोडू दुनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकय तुज्या राज्यान व्हरून पावय तारुण्यातून घडप दुनिया जिवितातून सोडू दुनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकय तुज्या राज्यान व्हरून पावय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज जावन आसा सादो काळाचो 12वो आयतार आणि आयचो विशय वाचपाचे विशय आमकां सांगता आमी देवाचेर सदांच आमचो भावार्थ आमचो विस्वास ताचेर दवरून आमी आमचें जिवीत चलोवंक ह्या संवसारांत. आयचे हे मीस भेटयता दिनवासनेचे मीस लुईस कोयलो आनी ताची फामील मागुया तांचे सगल्यांचे पासत आनी एक स्पेशल वे लुईस कोयलोचे पासत आमी मागुया आयज ताचो जल्माचो दीस देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद ताचे बायल भुरग्यांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच तांकां तांच्या जिवितांत त्या कुटुंबान मोग आनी शांती आसूं देवाचो अणभव तांकां आसूं. मोगाळ भावणी भयणीनो हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खरी दूख दवरून मोडुया हांव पातकी सोर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आग्वाद मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकलूत कोर सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर सुम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुज्या तोड वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगांत तूं तीर कोत्ताय तांच्या जिविताच्या सर्व गोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
जेरमायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरमायासान म्हणलें, सगल्याच वाटांनी आकांत अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात, तें हांव आयकतां. ताका लावन दियात, ताका लावन दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले तेच म्हजे गोट्टान पळोवंक रावूं लागले. घडयेक ते फासांत पडून फटवतले. उपरांत आमी ताका जिखतल्यो आनी ताचो सूत घेतल्यो. पूण एका बोलवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो आनी ते सोकला पडटले. हांव हारवलें म्हूण ते लोजयेन भरल्यात. आपूण हारवलें म्हूण ते लोजयेन भरल्यात. केदी लॉज सदां तोखपाची, विसरू नजो तसली. पूण तूं दोलबाराच्या सर्वेस्परा सगल्या नितीन तपासून काडटाय. अंतस्करणाचो आनी कालसाचो तूं ठाव घेताय. तर तांचो सूद तूं घेतलोय तें म्हाका पळोवन दी. कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडलां. सर्वेस्पराक गायोना करता. सर्वेस्पराची वाखाणणी करात, कित्याक ताणें नोस्त्या मनशांच्या हातांतलो गरिबांचो आत्मो वाटायलो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडकार. आमची लागीं देव उलयला. आमचो साबार आयकूंक रावला. सोरपोर जाणून तुमी उठा. सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा. देवा आमच्या तूं कितलो बरो. तुझे उतर कुर्पे सरो. तुझे कुशी काळीज व्हरता. तुझ्या कायद्याक ध्यान मन लायता. आमची लागीं देव उलयला. आमचो साबार आयकूंक रावला. सोरपोर जाणून तुमी उठा. सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा. दुसरें वाचप. बाग्योंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांदो, एका मनशाच्या उद्देशी पातक हे संवसारांत भितर सरलें आनी पातका वरी मरण. आनी अशें मरण सगल्या मनशा कुळाक लागलें, कित्याक सगळ्यांनीच पातक केलें. देवान समूर दिवच्या आदीं जायतो काळ पयलीं पातक संवसारान आसलें. समूर्त नासली म्हणटच समूर्त मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो. पूण समूर्त मोडपाचो गुन्यांव आदोळां पोरी तांकां आसोना जावनूय तरी आसतना आदावान थान मोइजेसा पर्यंत मरण सोमेस्तांचेर राज चलयतालें. आदावान म्हणल्यार येवचो आसलो ताजी पुर्र कुना जावन आसली. पूण ताज्या गुन्यांवा परस सांगून नजो तितली व्हड देवाची काकलूत जाली. एका मनशाच्या गुन्यांवान इतली मनशां मरूंक पावलीं जाल्यार ताचेहून चड खरें तें एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलोली देवाची कृपा फांगचे सुबां देणें कशें सांगूंक नजो तितली मनशाक पावली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
Sorvesporakzoi, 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 zoi, zoi. Sorvesporakzoi, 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 zoi, zoi. Uloiata somia, tuci tsakrai kota. Tuci sasna utra, kalsan paguglaleta. Sorvesporakzoi, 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 zoi, zoi. Sorvesporakzoi, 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 zoi, zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, मनशांक भिवू नाकात. आतां दांपलोलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्यार शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय येरांक कोळीत जाळ्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात, आनी कानान फुटफुट्टोलें तुमी आयकलां तें पाटसार थावूं परगोट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात, कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणांत नाश करूंक तांक आसा ताका ओदीक भियेयात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तोकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात, म्हणटोच तुमी भिवू नाकात. शेरक्याच्या भिड्याय परस तुमी ओदीक व्हरती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा हुजीर परगोटीत जाल्यार तो मनीस पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय परगोडटलों. पूण मनशा हुजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनो, सुमार 1.5 वर्स आदीं एक दीस म्हज्या एकल्या इश्टान ताच्या अंकल न्हू तित्यू ताका कॅन्सर जाल्लो म्हणला. फादर मातसो यो आनी मागणें कर म्हणलेलें म्हाका. फादर कॅन यू प्लीज कम एंड प्रे ओवर हिम. हांवें म्हणलें ताका विचारलें ताका विच स्टेज. तो म्हणूंक लागलो 3rd स्टेज कॅन्सर. हांवें मागीर म्हणलें ताका वॉट कॅन आय डू इन द 3rd स्टेज. वॉट आय वील प्रे इवन इफ बट स्टील फादर प्लीज कम एंड प्रे म्हणूंक लागलो. डॉक्टरे म्हणलां एनी टायम तो मोत्तलो, देर इज नो दिस थिंग, सो प्लीज कम एंड प्रे फॉर हिम. आय वेंट विथ देम. तांच्या सांगात ताका हांव गेलो. आनीक जेन्ना ह्या घरांत हांव भितर सरलो त्या हाटीर हो दादलो, जाणटो दादलो, मस्ट बी अरावंड 70+ हाटीर आसलेलो आनी सारकोच इन टोटल डेस्पिरेशन, बारीक सारको जाल्लो आनी टोटल डेस्पिरेशन, नो होप इन लायफ, ते भाशेन हाटीर आसलेलो मोगाल भावनी भयणीनो. पयलीं तांकां हांवें विचारलें तांकां डज ही नो दॅट ही हॅज गॉट कॅन्सर आनी ही इज येस म्हणूंक लागलें. वेरी गूड. देन हांव थिंगा गेलो आनी हो मनीस मोगाल भावनी भयणीनो हाटीर आहा तो, ही इज वेटिंग फॉर हीज डेथ. टोटल डेस्परेट, एंग्री, रागार आहा न्हू, कांयच उलयना सारको. आनी हांव जेन्ना भितर सरलो आय वॉज थिंकींग हे मनशाक कितें म्हणूं. देवाक म्हणलें लॉर्ड प्लीज हेल्प मी टू टॉक समथींग टू दीस मॅन. आय डोंट नो वॉट टू से टू हिम. तेन्ना हांवें ताका विचारलें अंकल कहो आहा. तो म्हाका होच पळोवंक लागलो एज इफ टू से
तूं नको म्हाका कितें जालां तें आनी वयल्यान विचारता म्हाका को आहा काय म्हणून. एनिवे हांय बसलो ताचेशी आनी ताका मागीर हांव नका म्हज्या मनान कितें आयलें हांवें ताका विचारलें, अंकल पळय म्हणलें, तूं खाटीर आहा, तुज्या मरणाच्या तोळेर आहा. देवा डॉक्टरान तुका म्हणलां यू आर गोइंग टू डाय एनी मोमेंट. आतां म्हाका पळय म्हणलें, हांव जिवन आहा बरो, वय म्हणलो तो. वय ही सेड येस गूड. हांगासर तुजी फामील आहात सगळीं बसून, ती सगळीं आहाय बरी, वय म्हणलें. हांव म्हणलें तूं तुज्या मरणाक रावता. एनी सेकंड यू मे डाय, एनी मिनीट यू मे डाय. आमी मरणाक रावना. वी डू नॉट. वी आर थिंकिंग आमी कितली 60-70 वेन वी बिकम ओल्ड वी वील डाय. सगळीं हांगासर हांवें तिवूय म्हणटात. जर तर ह्या वेळार एक दोर काम जालो एन अर्थक्वेक हॅपन्स दीस वेरी मोमेंट, कितें घडटलें? हांवें म्हणलें ताका, तो पळोवंकूच पडलो म्हाका. हांवें म्हणलें पळय बरें स्लॅब आहाय तुजे वयर न्हू, नायस स्लॅब वयर सकयल तांचें घर. ह्याच वेळार म्हणलें दोर काम जालें, सगळें मोडटलें, आमचेर पडटलें, होड्ड्यार पडटलें, हें पडटलें, ऑल ऑफ अस. दीस वेरी मोमेंट आमी तुज्या सांगाताक वा सांगाती आमी वेतेली देवाशी. जिविताक गॅरंटी आसा ना म्हणलें, पूण आमकां बावरता गॅरंटी आहा. हुंय देव गॅरंटी आहा कोणाचेर आहा? देवाचेर आमचो गॅरंटी आहा. आवर ट्रस्ट इज इन गॉड. गॉड इज माय गॅरंटी. आनी हे देवाचेर विस्वास दवरून आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय. आनी ताका म्हणलें ट्रस्ट इन गॉड. देवा लागीं माग, प्रे टू हिम. आनी डोंट बी अपसेट. यू वील बी गोइंग टू युअर फादर्स हाऊस. बापाच्या घरान तूं वेतलें आनी हुशालकाय. वाय आर यू वरीड? मोगळ भावनी भयणीनू, एक समन उपरांत तो म्हजो इश्ट येवन म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर देर इज अ ट्रिमेंडस ट्रान्सफॉर्मेशन इन माय अंकल्स लायफ. देव बरें करूं म्हणून. हांवें कितें हांवें कांय करूं ना. आय जस्ट प्रेड फॉर हिम. आनी कितें दॅट इज वॉट ही एंड हीज फेथ इन गॉड. हांवें ताका म्हणलां देवाचेर भावार दवर म्हणून, आनी ही हॅज ट्रस्टेड इन गॉड. फादर म्हणपाक लागलो ही इज प्रेइंग द रोजरी. बायलान वॉकाक भोंवयता पयलो आदी फाटीचेरूच आसतालो. प्रेज द लॉर्ड म्हणल्यार देवाक आर्गां. प्रेज गॉड. दॅट इज वॉट हीज फेथ इन गॉड. 8 म्हयने मोगाल भावनी भयणीनू. आय थिंक वी सर्वायव्ड फॉर मोर दॅन 8 months. बट ही डायड अ हॅपी डेथ. खुशालकायेन. आमचो विस्वास आयची तिनूय वाचपां मोगाळ भावनी भयणीनू आमकां देवाचेर विस्वास दवरूंक आमकां सांगता. कसलो आमचो विस्वास? पयले स्वातेराचे पयले वाचपांत आमी आयकिलां जेरेमाया प्रवादी जेन्ना तो देवाचें उतर बाकीत कोत्तालो, इस्रायल पोरजेक सांगता तुमी वायट जिवीत जियेता, तुमचें जिवीत बदलात, नाजाल्यार दुसरो राजा तुमकां सगळ्यान भुणकुणीत घेवन वेतलो. ताचेर विस्वास दवरूंक ना. देवाच्या उतराचेर ताणें विस्वास दवरूना. वयल्यान ताका मारूंक सोदताले. ताचे इश्ट लेगून ताका मारूंक सोदताले. त्या पासून तो म्हणटा म्हजे इश्ट लेगून म्हजेर आड गेल्ले आसात, पूण म्हणटा म्हजो भावार्थ देवाचेर. गॉड इज माय वॉरियर. देव जावन व्हेरी ब्युटिफूल वर्ड न्हू. तो कितें म्हणटा बरो म्हणटा तो. देव जावन आसा म्हजो कितें म्हणटा ते. वॉट इज अ वर्ड न्हू. ओके गॉड इज माय वॉरियर. देव जावन आसा ताचेर म्हजो सगळो विस्वास. तो म्हज्या सांगाताक उबो आहा म्हणटा तो. माय गॉड इज स्टँडींग नेक्स्ट टू मी एंड माय गॉड फायट्स फॉर मी. फायट्स फॉर मी. स्तोत्र. स्तोत्र 31 Psalm 31 verses 13 and 14 आमकां सांगता म्हजेर गुणगुणटात, म्हज्या कानार पडटा सोर्व भोंवती भिरांतीचो कळकळो. सगळीं बरोबर म्हजेर चावळटात. म्हजो जीव काडूंक मांडण्यो येवजितात, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव, होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. मोगल भावनी भयणीनू, ही उतरां दावीद राजाची. जेन्ना ताका सगळे मारूंक भोंवतालो, ताचो पूत लेगून ताका मारूंक भोंवतालो, तेन्ना देवाचेर विस्वास दवरलो ताणें. देवाचेर हांव पातयेवन आसा. आय ट्रस्ट ओन्ली इन गॉड. आय एम नॉट अफ्रेड.
आयज संवसाराचेर इतली व्हडली पिडा येयल्ली आसा. खूंय आसा आमचो भावार्थ? वेर इज माय ट्रस्ट? एम आय ट्रस्टिंग इन द वर्ल्डली थिंग्स ओ देवाचेर? मागण्याचें जिवीत हांवें बंद केलां हांव नको. वी नीड टू ट्रस्ट इन गॉड ऑलवेज. आय लायक हिज वर्ड्स. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा, तूंच म्हजो देव. हींच उतरां भाग्यवंत आमचो भाग्यवंत प्रवादी जेरमायस म्हणटा, लॉर्ड यू आर माय वॉरियर, यू आर नेक्स्ट टू मी. हांव म्हाका कसलीच भिरांत ना. आय नो यू वील फायट फॉर मी. फायट फॉर मी. जेजूचेर लेगून मोगल भावनी भयणीनो, देवाचेर विस्वास ताणें सोडूंक ना. जेन्ना हे सगळे धर्मशास्त्री, याज्ञीक आनी कोणते ऑल द फारिजेव, सादुसी ताका मारूंक सोदताले तेन्ना देवाचेर ताचो विस्वास आड वसूंक ना. ही डि नॉट टर्न अवे. आनी त्या पासून जेजू आमकां सांगता जे शुभ वर्तमाना वरवीं, देवाचेर विस्वास दवरात. कसली तुजी परिस्थिती आसूं, एनीथिंग, वॉट एवर प्रॉब्लम्स यू हॅव, ट्रस्ट इन गॉड. ट्रस्ट इन गॉड. आमचे केस लेगून एक एक केस आमचे मेजूंक जाता? जायना. कितले आमी कातोतात तें कितले पोड मेजूंक जाता? देवाक म्हणटा देव एक केस लेगून आमचे माथेर कितले केस आहा ते लेगून देव जाणो. ही नोस. ही इज माय क्रिएटर. त्या पासून आमच्या जिवितांत कितेंय घडों, देव सगळें जाणा. देव सगळें जाणा. पर फाटीं कोण एकली बायल आयिल्ली टू प्रे फॉर हर, सफरिंग फ्रॉम कॅन्सर, ऑन द टंग मेसेज दिली ताका, ट्रस्ट इन गॉड. देवाचेर विस्वास दवर. God will heal you. God will heal you. God knows everything. Everything. आनी कोडेन स्तोत्र 62 वर्स 8 आमकां सांगता, म्हजे पोरजे सदांच ताचेर विस्वास दवर. देवाचेर सदांच आमचो विस्वास आसूंक जाय. सगळे तुज्या काळजाचे हुस्के तुज्या काळजान घाल, ताच्या काळजान घाल, कित्याक देव एकलोच आमचो शिरोन. ट्रस्ट इन हिम एट ऑल टाइम्स. ओ पीपल, pour out your heart before him. God is a refuge for us. Psalm 62 verse 8. मोगल पावनी बोलिनो वसलो जावंक जाय आमचो विस्वास देवाचेर. जेजू, God, Jesus is telling us the same thing. आमकांच विचारूया, म्हजो विस्वास कोणाचेर आसा? On whom is my trust? Is my trust on the world or is my trust on God? No. म्हजो विस्वास संवसाराचेर आसा ओ देवाचेर आसा? पातकी सोयंबाचेर आसा वो गिरेस्तकायेचेर आसा? खूंय आसा म्हजो विस्वास? ओ देवाचेर आसा म्हजो विस्वास? माय ट्रस्ट, आय शूड ऑलवेज कीप माय ट्रस्ट इन गॉड. देवाचेर हांवें सदांच विस्वास भावार दवरून आमचें जिवीत आमी जिवंक जाय. नॉट ऑन द वर्ल्ड. नॉट ऑन द वर्ल्ड. त्या पासत भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता हेचे दुसरे वाचपांत, आदाम देवाचेर विस्वास दवरूंक ना. आदामान, द फर्स्ट मॅन, ही डीड नॉट ट्रस्ट इन गॉड. देवाचे उतराचेर भावार दवरूंक ना. पातकान जियेलो आनी ताचे वरवीं सगळे मनशाची कूड पातकान सांपडली. द होल ह्युमॅनिटी सफर्ड बिकॉज ऑफ दिस मॅन. आनी मरण आयले संवसारांत ताचे उद्देशी. पूण विस्वास दवरूंक जाय आमी जेजूचेर, कित्याक जेजूचे वरवीं, इट इज ट्रू जीजस, पातोक नासलेलो मनीस आमचे भाशेन ह्या संवसारांत आयलो, आमचो देव आमचे भाशेन जियेलो आनी आमकां देवाची चाल चलोवंक आमकां शिकयलें ताणें. ताचेर आमी बाबार दवरूंक जाय, कित्याक ताचे वरवीं आयले आख्ख्या मनशा कुळाचेर देवाची कृपा. द ग्रेस केम ऑन ह्युमॅनिटी बिकॉज ऑफ जीजस. ताचेर आमचो विस्वास दवरूया. तर मोगाल भोंवणी भोंवणीनो, आयज आमी नियाळ करुया आमचेच जिवितांत. लेट अस लूक इन टू आवर ओन सेल्व्स. वेर इज माय ट्रस्ट? Is my trust in God or am I trusting in the world? Am I trusting in the world? सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सतमानतां देवाक, सर्व पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मोरये तान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला,
थंय हांव जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोप्तमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकाचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार मोगाळ भावनी भयणीनो, देव आमचो मोगाळ बाप सदांच आमच्या सांगाताक तो रावूंक सोदता. ह्या देवा मुखार मोगाळ भावनी भयणीनो थोड्यो आमच्यो गरजो ताच्या मुखार आमी घालुया. आमचे पाप साहेबान, बिस्प साहेबान, याज्ञिकान तशेंच मोतोशांनी आपल्या आपोवण्यांतल्यान बरी खोबरेचो परगटणार जावंक पवित्र आत्म्याचो बोळ तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे राजकारभार चलयतना पवित्रताय मनांत दवरून आपल्या फुडारपणान चलोवंक आनी अशे तरेन देशाची उदरगत केल्यार पुरो म्हूण तांकां बापाची देवीक कृपा आनी उजवाड मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे जायते दुस्मान आसात, तांकांय देवाची बरी भलायकी मागुया. आमचेर वायट कोत्तल्या पासत तांकां देवाची कृपा आमी मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. जायते लोक ह्या वेळार हॉस्पिटलान कश्ट वता. हे कोविड-19 पॅन्डमीक जायते जाणांक हे त्रास जाल्यात, जावं फामिलीनी जावं गांवांनी. हे वेळार जायतो लोक भियेल्लो आसा. हे वेळार देवाची कृपा आनी भलायकी तांचे पासत आमी मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. संवसारांत जायते फामिली कोश्टा वतात, त्रासांत आसा आनी तांचीं भुरगीं जायती त्रास कोश्ट काडटा. आमचे फामिली पासत आनी आख्खे संवसाराचे फामिली पासत हे वेळार देवाक आमी उबारुया. जेसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. स्वर्गीच्या बापा, इतलो तूं आमचो मोग कोत्ताय. आमी पातकी मनशान आसुनूय तूं आमकां केन्नाच सांडिनाय. तुज्या पुताक जेजूक तुवें ह्या संवसारांत धाडलोय आमच्या पासत. बापा, आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका दिनवासता. आनी बापा, ह्यो थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाचे पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. रुपे भांगर मागिना आख्खो संवसार तुजो सायबा. आमची काळजां तुका जाय, खोशेन ओपून दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता. मोगाळ भावनी भयणीनो,
हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा प्रश्न जावन आमचो वाखाणेचो योजना मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भोक्ती हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वैवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळ आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें नवो जल्म, जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूठ परगटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशीतले पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत दोरमृता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत. त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन.
मोगाळ भावनी भयणीनो, जेजून आमकां देवा आमच्या मोगाळ बापाक आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. आनी हेच मोगाळ बापाक मोगाळ भावनी भयणीनो जेजून शिकयलेले मागणे आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान बरी करून एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. मोगाळ भावनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त, आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती, हे शेळेचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू बऱ्या गोल्या, जेजू स्वादी बऱ्या, चोरगीतांक तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. जेजू बऱ्या गोल्या, जेजू स्वादी बऱ्या, सोर्गीतांक तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. तुका सुकोन गेली, तुजे ताय व्हर म्हाका पयसोरून सोड नाका. पोळे हांव दिशेली, तुका सुकोन गेली, तुजे ताय व्हर म्हाका पयसोरून सोड नाका.
सर्वेस्परा समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार ओन्न दिताय. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या ओमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी कोत्ताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भोक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कोर हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान देवा शांती बाहेर सरून घरा वेता. हालेलुया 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 एकठांयचे नामी वाटून घेतला उंडो सोरो. एकाच ताळ्यान आमच्या देवा कुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान देवा शांती बाहेर सरून घरा वेता. हालेलुया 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 हालेलुया